The village of Bhati, in Sanguem Taluka, boasts of a beautiful waterfall. However, the villagers of Sanguem are irate since the forest department has imposed an entry fee of 100 rupees to see the majestic waterfall. The fee is applicable to both tourists and Sanguem locals, except for residents of Bhati Panchayat. Sanguem residents questioning why they should pay to see a site within their own constituency. They also added that the waterfall lacks basic amenities. हांव आसा भाटी पंचायतीच्या भाटी वॉटरफॉलाचेर आनी हो जो वॉटरफॉल आसा हो सिद्धेश्वर देव जेंचो दोंगर आसा ते दोंगरा वयल्यान हो व्हांवता आनी पावसाकूच व्हांवता आनी हो पळोवपा खातीर कितलेशेच ट्युरिस्ट ह्या भाटी गांवांक येतात. आतां खंय तरी ही जी संख्या आसा ट्युरिस्टाची ती कमी जायत आसा आनी तेजे फाटल्यान कारण म्हणल्यार जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बसयल्ली फीज. हांगा हे वॉटरफॉलाक विजीट करपा खातीर 100 रुपया लोकांक दिवचे पडटात. आतां स्थानिका खातीर हें फ्री आसा, पूण सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे रावपी लोक आसात तेंची खंय तरी नाराजगी हांगा पळोवपाक मेळटा. कारण सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक हो वॉटरफॉल आसा आनी सांगेकारां कडल्यान हो वॉटरफॉल पळोवपा खातीर 100 रुपया चार्ज करता. ते खंय तरी वर्थ ना. आनी पळोवपाक गेले जाल्यार थंय बेजीक फॅसिलिटीय बी ना. थंय बेंच ना, थंय टॉयलेट ना, थंय चेंजींग रूम ना. कोणी बायल समज न्हावली वॉटरफॉलाक जाल्यार तिका चेंज करपा खातीर तेका रूम ना. तशेंच बाकीचे कांय बेजीक फॅसिलिटीज ना. तरी सुद्दां हांगा 100 रुपया चार्ज केल्ले वयता. आतां पळोवपाची गोश्ट आसा की हे सगळे बेजीक फॅसिलिटी नासतना ते 100 रुपया चार्ज करतात. इतले वर्सां जाली हे चार्ज करतात, पूण हे पयशांचे बेजीक फॅसिलिटीज कित्याक अजून पर्यंत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा बांदपाक पावना अशें कितलेशेच क्वेश्चन आसा. हांव आसा भाटी वॉटरफॉलाचेर आनी आतां पळयात वॉटरफॉला भितर वचपाक हांगा फीज घेतात 100 रुपया. आतां हांव फीज जी आसा ही पे करता 100 रुपया. हे पळयात आनी सगळे मशिनाचेर चालवा. इवन हांव सांग्या वयलो, हांव रावता सांग्या वोटर सांग्या वयलो आनी हांव आतां 100 रुपया दिता भितर वॉटरफॉल पळोवपाक वचपाक. ही पळय स्लीप 100 रुपया हांवें पे केल्ले आसा भितर वचपाक. हांव सांग्या वयलो रेजिडंट जाता आनी म्हाका म्हाजेच वॉटरफॉल पळोवपा खातीर स्लीप 100 रुपया दिवन भितर वचपाक पडटा. तशेंच आतां पळयात ही वाट सुद्दां खंय तरी रफ आसा, सारकी फातराळ आसा. हांगा कोणी ट्युरिस्ट पडलो जाल्यार तेका जखमी जावंक शकता. तशेंच आतां पळयात हांगा कोण ना रस्त्यार, सगळे रानांतल्यान हांगच्यान चलत वचपाक पडटा. मेन रोडा पासून 700 ते 800 मिटराचेर हो वॉटरफॉल आसा आनी ते म्हणटात की ह्यो सगळ्यो बेजीक फॅसिलिटी नासतना ते 100 रुपया कित्याक दिवपाचे. सो हो जो मुद्दो आसा हो भाटी पंचायत तशेंच सांग्या वयले आमदार सुभाष फळदेसाय यांनी जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे कडेन हो मुद्दो मांडपाची गरज आसा, जेणे एटलिस्ट सांगेकारांक हो जो वॉटरफॉल आसा सुंदर असो वॉटरफॉल आसा हो पळोवपाक फ्री मेळटलो. तशेंच कमी रेट केली जाल्यार बाकीचे ट्युरिस्ट हांगा येतले आनी जे रेव्हेन्यू खंय तरी आडोन आसा ते खंय तरी वाडटले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.